कॉमेडियन रिचर्ड घेवन येवपाक लागला तुमकां आनी एक धुआंधार तियात्र. आनी बाब रिचर्ड, तियात्राचें नांव तूं सांग. हय. म्हजें तियात्राचें नांव मायचें करून गोटोन सासुमांक खावयता मटन. गोट्टोन सासुमायक कविता मोटन. हो तियात्र गोंया हावसफूल जाला. चार चार दीस पयलोच हो हावसफूल जाता. हो तियात्र लोकांनी भरपूर मानला आनी हांव सदांच देव बरें करूं म्हणटा म्हजे लावली फॅन्स, म्हजे ऑडियन्स सगळे आख्ख्या गल्फाक, लंडन हो परदेसान वावुरतात तांकां आनी गोंयकारांक, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. हो म्हजो तियात्र सदांच तुमी उचल्या पांवड्यार दवरतात. जावं हांव फाटले दोन तियात्र काडल्यात तेवूय लंडनाक येयल्यात, लंडनाक सगळे हावसफूल जाल्यात. आनी हो म्हजो तियात्र मायचें करून घोट्टोन सासुमाय कविता मट्टन हो तियात्र लंडनच्या शारांत येता आनी हो तियात्र हाडटा म्हजो भाव ज्यो वालेंत. हो तियात्र ऑगस्टाच्या म्हयन्यान जातलो. रिचर्ड बाब, कॉंग्रेच्युलेशन तुमकां आनी ऑल the best. हय, आनी तुकाय देव बरें करूं. आमचे तियात्राचें तुवें जायतें प्रमोशन करता, तुका देव बरें करूं. God bless you. Thank you Richard बाब. बाय आंतोनेत, केशें आहा तूं आयज? या, आम गूड, बरें आहा. पयले सुवाती तुमकां सगल्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. आनीक आमगे कॉमेडियन रिचर्डाक तियात्र एकदम हावसफूल वयताय. जितले फावटी तेगे शो जाल्याय तितले फावटी आख्खे सगळे हावसफूल गेले. लोकांकूय तो बरे भाशेन मानला. बरी कॉमेडी, बरी स्टोरी, बरें म्युजीक आनी बरी कांतारां. सो मागता आमचे सगळे लंडनचे भाव भयणांक येवन ताजो तियात्र पळोवंक विसरो नाकात. मायचें करून कोट्टोन सासू माय खावयता मोटोन हो तियात्र जातलो लंडनच्या शारान ऑगस्टाच्या म्हयन्यान. सो मागता आदींच फुडें तुमच्यो टिकेट्यो बूक करच्यो. सो लव you all. जो सर, ऑल the best तुमकां आनी तुमी सदांच बऱ्याचे बरे तियात्र हाडटा आनी असले टॉप कॉमेडियन टॉप तियात्र हाडपा लागून हांव तुमकां thank you म्हणटा आनी अशेंच हाडीत रावा. Thank you, आनी thank you. लोकांक तुमी दाखयात गोंयचो मोग. देव बरें करूं विनोद बाब. Thank you very much. देव बरें करूं देव तुमकां. बरें करूं. हो तियात्र जावन आसा कॉमेडी रिचर्डाचो आनी आमी सगळे, जावं आंबी जावं हांव, आमी सगळे ह्या तियात्रान बाराबोर आसात. हांव लॉरी ट्रवासो काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तर पळयत रावा कोंकणी टीव्ही. तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं.